Ezekiel chapter 11 verse 19. हांव तांकां एक नवें काळीज दितलो आनी तांचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो. हांव तांच्या कुडींतले पात्राचे काळीज काडटलो आनी तांकां एक नवें मासाचें काळीज दितलो. Ezekiel chapter 11 verse 20. अशें ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजे नियम पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Psalm chapter 139 verse 1 and 2. सरेस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उरता तें तूं जाणाय. पयस तावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रचून दी देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. Ezekiel chapter 12 verse 25. कित्याक हांव सरेस्पोर उलयतलो आनी जे हांव सांगता ते घळाय करिनासतना खरें जातलें. Job chapter 8 verse 7. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्ध जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसतली. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्या 6 वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवले, कित्याक सरेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे धन दिर्वें दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोयशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुवें पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा.